इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोस्टा दोगदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटोयत जाल्यार आपल्या दायजियांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आवक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची खुशी शाती पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोस्टा दोगदा वरवीं म्हजो चाकोर तांकां पुण्यवंत करतलो. देवाचें उतर हें. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची, नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या मायेमोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुखोळाच्या काळार दाणो दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आमचो ओत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणींनो, आमी उचारतां तो भावात थीर करुया. कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गार देवा सरशीं रिगला. तो आमचो महायाजनीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो ओस्कुतायो ताका लागोनान तसलो आमचो महायाजनीक न्हय. ताणें पातोक करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिन्साच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिंवासना लागीं सोरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकळूत आनी कुरपा. देवाचें उतर हें. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. मनशाचो पूत चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. सर्वेस्पराक जय. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. झेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सरशीं आयले. तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागूं तें तुवें आमचे सरशीं केलोलें आमकां जाय. ताणें तांकां म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय? तांणी म्हणलें, तुज्या वैभवांत एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसूंक दी. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळत. हांवें पिवंक जाय तें पात्र तुमच्यान पिवंक जाय
ओ हांवें न्हावूंक जाय तें नाण तुमच्यान न्हावूंक जायत मू? ताणी ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांवें पिवूंक जाय तें पात्र तुमी पियेतल्यात आनी हांवें घेवंक जाय तें न्हाण तुमी घेतल्यात खरें, पूण म्हज्या उजव्या ओ दाव्या हाताक बसूंक दिवंक हें म्हजें स्वाधीन ना. तें निर्मिलोल्या आसा तांकांच. बाकीचे 10 जण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवाचेर तिडले. देखून तांकां आपणा सरशें आपोवन जेजून तांकां म्हणलें, विदेशांमदें तांचे अधिकारी म्हणलोले आपली पदवी तांचेर जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सत्या तांकां दाखयतात म्हूण तुमी जाणोत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगळ्यांचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पुतूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.